आमी आज मिटींग दवरल्या लोकांक कळोवपाक की आमी आमची एक फॅक्टरी बंद केल्या तेन्ना एक मुवमेंट चलतालो आनी जेन्ना गोविंद गावडे कॉपरेटीव मिनिस्टर आसलो तेन्ना ही फॅक्टरी सारखी कशीच करपाक जायना हें जेन्ना आमकां उतर मेळ्ळें तेन्ना आमी फुडें चल्ले आनी आमी स्ट्रायकार गेले संजीवनीचेर बसले तेन्ना तेणें सांगलें ही फॅक्टरी आज कशीच जायना ही सारकी मोडकळीच येयल्या आनी कितें बॉयलर फुटलो जावं वयल्यान कोसळोन पडलें जाल्यार कोणय लोक कामगार मेले जाल्यार एक ओबरिगाद कोण आसतलो ही खूब जुनी मशिनरीच आमी हाडून बसयल्ली तेन्ना नवी फॅक्टरी तुमी आमी घालतात तेन्ना थोडो तेंप तुमी हें घेवचें पडटलें कितें तें तो पर्यंत आमी सांगलें आमकां कंपेन्सेट कर त्या उसा खातीर आमी जें कितें खर्च करता लोन काडलें तें आमी बँके थकबाकी जालो आसा तेन्ना हो विशय सीएमान आपणा कडेन घेतलो आनी कॉपरेटीव डिपार्टमेंटांतल्यान ही फॅक्टरी काडली आनी एग्रीकल्चर डिपार्टमेंटान दिली तें जेणे करून सपोर्ट प्रायस बरो मेळून लोकांक शेतकऱ्यांक फुडली फॅक्टरी बरी करून दिवपा खातीर वयल्यान आमकां सेंटरांतल्यान हें मेळटलें फंड्स मेळटलो ह्या हेजेर आशेचेर सरकारान आमकां तें सांगलें आनी आमी फॅक्टरी जाता म्हणून आशेर रावले आनी मदीं आमकां सरकारान सांगलें की 5 वर्सां म्हळ्यार तुमकां आपण कंपेन्सेट करता 3,000, 2,800, 2,600, 2,400, 2,200 अशीं 5 वर्सां तुमकां दिता आनी हे 5 वर्सां दितना तुमकां फुडलो बशे राव घालपा खातीर पर्याय म्हणून इथेनॉल प्लांट आमी PPP तत्वाचेर करून थंय इथेनॉल प्लांट उबो करून दिता आनी थंय तुमी मिशेल घालपाचें हेजे फुडें तुमकां सपोर्ट प्रायस मेळचें ना पूण रेट गव्हर्मेंट फिक्स करतलो आनी बरें रेट तुमकां मेळटलें इथेनॉल प्लांट हो चलतलो आनी आमी तेजेर एक्सेप्ट केलें आमी फॅक्टरी बंद कर हें उतर केन्ना शेतकऱ्यांक काडली ना आनी सरकारान सांगलें आमकां आमी विचारलें मदें फॅक्टरी बंद करतले काय कितें तेन्ना सरकार कशीच बंद करना सरकार इथेनॉल प्लांट घालून तुमकां फुडलो पर्याय दिता हें जेन्ना सरकार आमकां सांगतालो जेन्ना आमी मिटींग घेताले 8 लोक वयताले थंय तेच येवन आमी मॅसेज परत शेतकारांक मिटींग घेवन दिताले आनी हें जें उतर आमकां मुख्यमंत्र्यान दिल्लें आमी तें लोकांक सांगलें आनी आज कितें जालें 3,000 दितना आमकां पयशे सरकारान सारके रेगुलर सगल्यांक दिले तेच फाटल्यान ह्या वर्सा आमकां पयशे खूब लेटय मेळ्ळे आनी थोड्यांक मेळत ना मेळत अशें हितून उरले आज म्हळ्यार कितें 30-40 लोक आमचे पयशे मेळनात उरले एक्च्युली कित्याक जे बेनिफिशरी 21-22 आसले तेंकां सतत 5 वर्सां पयशे मेळपाचे हें उतर तेणी कितेंय करूं क्रॉप कसलेंय करूं तेणी क्रॉप करून गोरवां घालूं ना तेणी स्वता विकूं तें कितें तें सरकाराक लागना पूण एक पाट इल्ड काडटा त्या इल्डाचेर सतत तुमी 5 वर्सां पयशे मेळटले 200 रुपया कमी करून प्रत्येक वर्सांनी आमी तें मान्य केल्लें आनी तितले भितर इथेनॉल प्लांट जावपाचो म्हणटा आज सरकार म्हणटा कितें 100% आपण गॅरंटी दिना फाल्यां इथेनॉल प्लांट जातलोच म्हण पूण आमकां 100% सरकार तर गॅरंटी दिना जाल्यार कोण दितलो हो विशय घेवन आमी आज लोकांक एकठांय करून हो विशय तेंच्या कानार घातला कितें सांगपाक सोदता आमकां सरकार आतां इल्ली इल्ली जमीन करून विकपाक लागला आमगेले शहरां पयशे आसा पळय कोणा जमीन खंयची जमीन संजीवनी विश्वासान घेतनासतना तेणी विकपाक काडला ही विकपा दिवप न्हू खंयच्या सरकार जर येयले जायत ही जमीन विकपाक जायना खंयची संजीवनीची खंय संजीवनीची खंयचो सरकार येवं हे आमी संजीवनीची जमीन आमी आतां कितली वर्सां जाली राखून दवरली आसा आनी ही सरकार खंयच्या सरकाराक जर निवडून येयले जायत ही सरकाराक खंयच्या विकपाक मेळपाक जायना हांवें पळय पयली आमकां स्टाडी शेडनगर गेल्ले फॅक्टरीचे आमगे कुड्डीकारांक हे कुड्डे लोकांक आमी तेन्ना कुड्डे आसताले पयलींच्यान मागीर पळय इलियान जाले इलियान जाले नंतर फॅक्टरी स्टार्ट जाली ती ते टायमार ते सांगपाक लागले आमकां फॅक्टरी तुमकां उशर गोड करताले पयलीं ते गोड बंद केले आनीक आमकां फॅक्टरीक उशर धाडपाक जाय तुमकां गोड करपाक मेळना अशें म्हणून गोवोरमेंटान सांगलें आमकां फॅक्टरीच्या फॅक्टरी येवन गांवां भोंवन कुड्ड्यां वचोन भोंवन लोकांक सगळें सांगपाक लागले उशर तुमी फॅक्टरी धाडचे मागीर आमी तेन्ना मागीर विनयान जाले विनयान जाले उपरांत मागीर ते उशर एक फॅक्टरी स्टार्ट जाली ती आमकां विश्वासा कोणाक शेतकऱ्यांक घेतलो ना आसतना ते विकपाक लागला अशें आमी आयकोन जाणा आयकतात लोक सांगतात विकपाक लागल्या कोण हे करपाक ते सांगल्यार लक्षांत कोण धरनात आमी प्रताप सिंग राणे बसून सांगले कितें पळय तो कितें सांगपाक लागलो तो मुख्यमंत्री आसता अशी जनरल मिटींग घेतली फॅक्टरीक जाल्यार तुमगेले फॅक्टरी तुमी चलया म्हणपाक लागलो हो आमकां कितें तुजी जमीन पाल तुमगेली पब्लिकेली लोकांनी आमकां मागीर आमी सांगलें कितें पळय तुमी सद्या सरकारान आमकां दिव उशल रेया म्हणून सगळ्यांक सांगलें
आनी फॅक्टरी आमी गोड करपाक बंद करून आमी फॅक्टरी धाडपाक लागले कितें हें सांगलें आमी म्हणटरी तो म्हणपाक मागीर तो ओगी रावलो थंय म्हणपाक उशर रेयाईस हें पसून तेणें सांगलें आमकां मागीर मागीर तेजे उपरांत हें पळय आतां उशर बंद केले फॅक्टरी बंद जाली ती फॅक्टरी चालू करता म्हणपाक लागलें आमकां म्हणपाक लागलें कोणाक शेतकाऱ्यांक कोणाक विश्वासाक घेतनासतना थंय पळय जमीन खंय विकतात अशें आयकतात आमी आतां तें खरें पोट हांव सांगूंक शकना आनी समज विकली आतां मुखार जाल्यार तुमी कितें करतले काय म्हणटा आमी आतां कशें पोट भरपाचें हें आमकां पयलीं प्रश्न हो आसा जाय फॅक्टरी फॅक्टरी जाय आमकां फॅक्टरी नाक न्हू फॅक्टरी आमी नाक म्हणून सांग फॅक्टरी खातीर फाल्यां सरकारा विरूद्ध रस्त्यार वचपाक पडटलें तेन्ना कितें आमकां जाय आनी हेजे फाटी आमी फॅक्टरी रस्त्यार गेले मुखार वयतले आमी कितें सांगले ते सरकारान कितें सांगले आमी तुमकां फॅक्टरी बंद करना आमी फॅक्टरी चालू करता म्हणून सांग आनी आज पसून चालू केलें आतां पयलींची गोश्ट जाली पूण मुखार समज रस्त्यार सरकारा विरुद्ध वचपाक पडलें जाल्यार तुमी वयतले काय म्हणटा आमी वयतले वयतले हय नांव कितें तुमचें म्हाजें नांव सुदून गांवकार गांवकार थँक्यू 2000 उले म्हाका थोडे पयशे मेळ्ळे मागीर हांवें लॅटर बरोवन दिली दोन फाटी तेन्ना म्हाका सगळो तोणां पयशे धाडले आनी उलो ते तोणां आजून म्हाका मेळ्ळो न्हय 2000 उले आनी दुसरी तोणां तूं दुसरी वर्सा म्हाका 21 उले पयशीं तोणां पयशे येयले पिलयलो ते आनी आमी तेजेर आमी जियेता आमगेलें दवरपाक पडना भुरगीं शिकोन बेकार हें काम धंदो कांय ना तेजेर आमी जियप अशें जाल्यार फॅक्टरी बंद जाल्यार आमची गुलारा कितें जाता आमी तेका आमगे फॅक्टरी आमकां जाय फॅक्टरी जाय फॅक्टरी जाय नांव कितें तेरेजन जायस तूं कितें आयल्या पयशे येयलना पयशे येयलना कसले पयशे येयलना कुशेलाचे सरकाराक थोडे येयले आमकां थोडे येयले 4000 कितें सरकारान फॅक्टरी आसा ती चालू करची काय आनी कितें करची चालू करची चालू करची समज केलीच ना जाल्यार तुमी मागीर कितें करतले मागीर करतले आमी सगळे लोक आसले आमगे एकूच खरें जाय उशेल जाय उशेल जाय तुमी कितली वर्सां जाली रोयताय आमी आतां प्लॉट मेळ तेन्नाच्या रोयता कुड्डेसान येयल्ले कुड्डेसान कुड्डेसान तेन्ना प्लॉट मेळ रोयता तेन्ना सान रोयता नांव कितें तुजें सुनीता बॉय पांडुरंग रायकर रोयता न्हू मागीर कितें जालें आमकां आतां 2 वर्सां जालें पयशा पिशा अस्कट जावपा जायना आनी उशार व्हरपा जाय न्हू फॅक्टरी जायी तुम्ही असली मामलेदार ऑफिसा कडे जेवणां असली गेले त्या आंदोलनाक असा आता रेडी असा अनेक फाटी अशी आंदोलनाक येवपाक रेडी डिमांड किती असं का म्हणता आज तुम्ही जमल्या किती हंगा फॅक्टरी लागून सरकार किती म्हणता उशाल व्हरना म्हणटा तुमगेले पैसे दिना म्हणता उशाल व्हरपा जाय सरकारान आमगेले व्हरपा जाय गेल्या वर्साचे पैसे मेळ्ळे का म्हणटा गेल्या वर्सा मेळ्ळे आमकां मेळ्ळे सो आता किती तुमकां मेळूं ना कमी म्हळ्यार 41 वर्सां जाले दिसता उशाल करपाक लागल्यार तेन्ना आज पसून हांव उशाल म्हाका फॅक्टरी घालताच उशाल घेतपाचे तेन्ना ह्या वर्सा म्हाका उशाल गेल्ल्या वर्सा उशाल मारल्या आजून दिसून उशाल आसा तेन्ना ह्या वर्सा म्हाका गोरान खान सगळें काबार केले आनी म्हाका तें दाखोवपाक उशाल खावो तें उरूं सरकारान म्हणल्यार उशाल उरल्यार सुद्दां पयशे मेळटलो पयशे मेळ्ळो काय विचार पयशे मेळ्ळो मेळपाक जाय न्हू मेळूं ना अजून म्हाका मेळ्या लक्षान ना लक्षान सो आतां समज तुमगेले उश्कण्या खातीर जे फॅक्टरी जाय शुगरकेन फॅक्टरी किंवां इथेनॉल फॅक्टरी ही समज जाली ना जाल्यार तुमचे स्टेप कितें आसतले काय म्हणटा आमचे जाली ना जाल्यार आमचे आमी कशें कशें जगपाचें हें आमकां त्या सरकारान सांगून दिवचें समज सांगते तुम्ही ऐकलं ना सरकारान जाल्यार मागीर कितें सरकारान ऐकलं ना आमी सगळो मोर्चा येता न्हू मोर्चा व्हरपाचो हय सो तुम्ही असतले मोर्चा आमी असतले नाव कितें म्हाजें नांव बाबूजी गांवकर ओके चडान चड आमकां सरकारान पयशे आमगे गेल्ले वर्सा दिल्ले त्या प्रमाणे पयशे दिवपाक जाय आनी आमगे ना जाल्यार आमी आंदोलन करतले आमकां जायती संजीवनी जाय इतलें गेल्ले फाटीचे पयशे आयले तुमकां इलेक्शनाक पयलींची खबर उलयता ना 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 थोडे येयल्या देवन दिल्या देवन देवन म्हणजे खूप कमी दिल्या ओके
सो आतां आंदोलन तुमी करपाची ठरयल्ले आसा? आमी आंदोलन ठामपणे सरकारा टायम बीन कितें दिल्ले आसा ह्या दिसां भितर आमकां कळोवचें की तुमच्यान जायना अशें कितें टायम बीन दिल्लो आसा तुमी? दिता आमी कितले पावट दिल्या पूण तरी पूण सरकार आमचेर कांय चौकशी करना. कितली वर्सां जाली तुमी उशेला? 40 वर्सां सुमार जाली. 40 वर्सां. नाव कितें? नाव जिजोराम गांवकर. जिजोराम गांवकर. थँक्यू. पुरुष ना आनी पहिल्या वर्साचो बी ना. उशेल रोयतालो? हय. 2 वर्सां जाली मेळूं ना? ना मेळूं ना. कोणा सांगले आतां मेळूं ना म्हूण कोणा सांगली काय म्हूण तुमी? आमी सांगले थोड्याक सांग फॅक्टरी कळयले पूण पयशे येवं ना. लोन बीन काडलेले आसा उशेला खातीर काय ना? काडलेले फेडले. आतां कितें जाय तुमी कितें म्हणटा? डिमांड कितें आसा सरकारा कडेन? आमकां डिमांड आतां आमी करतले सरकारानूच सांगचो आनी आमकां हे पयशे येवचे. फॅक्टरी जाय? फॅक्टरी जाय. कितली वर्सां जाली ह्या बिजनेसा ह्या शेतकी हितूंत आसा तुमी? आमी आतां इकडे तिकडे 40 वर्सां जाली. 40 वर्सां. नांव कितें? दत्तो बाबळकर. पयलीं आमी स्ट्रायकार बसले तेन्ना आमकां गोवर्मेंटान सद्द्या आमकां लॅटर दिल्लें बरोवन की आमकां पयलींचे वर्सा 3,000 मागीर 2,800 2,600 2,200 आनी 2,000 अशें म्हळ्यार 5 वर्सां आमकां कमिशन दिता म्हणलें जो पर्यंत इथेनॉल प्लांट जायना तो पर्यंत. म्हणटगीर आज अशें आयकूंक येता की फॅक्ट्री जावपाना अशी जेन्ना आमकां दिसता तेन्ना आमी सरकारा कडेन इतली मागणी करता की कित्याक जायना ती कित्याक सगळ्यांक तुमी बरोवन दिले कडेन आसतना ही कित्याक जायना. कित्याक आमगे सगळ्या शेतकऱ्यांक एकूच प्रश्न आसलो की शुगर फॅक्ट्री जावपा जाल्ली तो इथेनॉल प्लांट जावं नाल्यार कितें जावं अशें आमगे सगळे शेतकऱ्यांक एकूच मागणी आसा की तो शुगर फॅक्ट्री जावपाक जाय. जावपाक जाय काय ना जाय सगळ्यांनी हात वयर काडून सांगचे. सो हो रिस्पॉन्स आसा. इनकेस समज सरकारान आयकल्ली ना जाल्यार कितें? जाल्यार आमी फूल स्टेप आमी सगळ्या शेतकऱ्यांक सगळ्यांक मिटींग बिटींग घेवन फूल स्टेप आमी कितें करपा आमी घेतले सगळे शेतकरी एक जाण. सो तो फॉर्म आसा? हय. सगळ्या मिटींग घेवन सगळे कितें म्हणटा सगळे कितें म्हणटा करतले. नांव कितें तुमचें? देविदास राम कालेकर. कितली वर्सां जाली उशेला हितू आसा बिजनेस? आमी कमीत कमी 40 वर्सां सुमार उशेल रोयतात अजून पसून आनी थोड्यांक अजून पयशे येयले म्हणून तेय लोक मातशे बेजारा तेंचेर बी सरकारान लक्ष घालून तेंका ते बेगीन दिवचे. आमकां फॅक्टरी जाय न्हू. आमी मोर्चा म्हळ्यार व्हेली फॅक्टरी गेल्ली 2 वर्सां पयलीं थंय रावन 1-2 दीस गेलीं 2 बसी घेवन तरी आमकां दिता म्हणलें न्हू फॅक्टरी चालू करता म्हळ्यार उशेल रोया म्हणलें म्हण आमी रोयले. आतां आमगे उशेल व्हरता म्हणून सुकोन बिकोन व्हरता आनीक पयशे सारके येयना अंदू पयशे अर्दे येयली ना अर्दे येयले. आमकां फॅक्टरी जाय. जाय कितें म्हणटली फॅक्टरी जाय? हय आमकां फॅक्टरी जाय. हे फॅक्टरीचेच न्हू काम करून जायते कामगारचे येता जायते उशेल मारुनूय बीन भायलो लोक जे येता आनी ही फॅक्टरी बंद केल्यार आमकां पयशे मेळटले रोयन आनी हे बारीक लोकांक मागीर काम करता तेंक कितें घरा बसून बसून ते कातरून भायरूय उडोवपाक जायना आमकां तेन्ना फॅक्टरी जाय आमकां. तेन्ना तुमी कुड्डे सोडून वाड्यार आयली क्रॉप हे शुगर कॅनाचे? आमी एकूच शुगर कॅनून रोयला कित्याक आमकां उदकाची फेसिलिटी तितली ना उदकूय थोडें मेळटा ताका लागून आमी शुगर कॅनू रोयता आनी तेजेर आमी जियेता सगळीं आतां 40 वर्सां जाली. समज सरकारान मुखार मागणी आयकली ना जाल्यार कितें जाय? मागणी आयकली ना जाल्यार आमी पोत्तून आमचें कितें तरी तेंचे मुखार घालतली कितें आमकां फॅक्टरी जाय म्हूण आमी ट्राय करतली तेंच्या मुखार वचून. तुमचें कितें? बंगल्यार वचपाचें. कितें म्हणटा? बंगल्यार वचपाचें. गेल्ले फाटी बीन बंगल्यारूच मिटींग जाल्ल्यो कांय उपेग ना. तुमी कितें म्हणटा गेल्ले फाटी बंगल्यार जाल्ल्यो तुमी कितें? आतां कितें स्टँड आसा? हांव म्हणटा की आमकां फॅक्टरी जाय आनी आमचें उशेल आमकां रोवपाक तेणें दिवचें कित्याक आमची भुरगीं शिकपाचीं आसा तांकां देसपेस जाय तो आसता आनी आमी बारीक बारीक भुरगीं शिकपाक कितें पयसो खर्च आसा तो कोण दिता आमकां तेजेर करताले न्हू आमी आनी ते रेडी ना जाल्यार आमी सगळो लोक मोर्चा काडटली. मोर्चा काडटली. तुमी कितें म्हणटा की जमीन खंय सरकार विकपाक सोदता शुगर कॅन फॅक्टरी जातली ना जातली डावट आसा लोकां मदें तुमी हेजेर कितें म्हणटले? आमकां जाय जमीन जाय.